मडगाव शिगमोत्सव समितीच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। म्हजे बरोबर आसा मडगावचो नगराध्यक्ष आनी आमच्या शिगमोत्सव समितीचो ट्रेजरर दामोदर शिरोडकार, आमचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट अरुण रायकार, आमचे पयलींचे अध्यक्ष बाबा अतुल वेर्लेकार, गणेश वेळी, बाकीचे सगळे शिगमोत्सव समितीचे पदाधिकारी। सगळ्यांत पयली गजाल, मडगावचो शिगमोत्सव वर्साचे प्रमाणे आमी 2 मार्चाक पेडार नाल्ल दवरून गाराणें घालून ताची सुरवात केली। 11 मार्चाक सांजचे 7 वरांचेर सुर्रोट घातले वतले। 12 मार्चाक वर्साची सत्यनारायणाची पुजा ह्या ऑफिसांत जातली सांजची 4 वरांचेर। रविराज च्यारी हो येजमान आसा। शेनवाराक 14 तारखेक शिगम्याची परेड। शिगम्याच्या परेडीची सुरवात ह्या खेपेक टायमींग रिस्ट्रिक्शन आसा, ताका लागून रिस्ट्रिक्शन ऑन टायमींग म्हणटा त्या भशेन तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन सिस्टमॅटीक केल्लें आसा। रोमटामेळ सगळे रजिस्टर करून घेतिल्ले आसा। टोटल रोमटामेळ 16 रजिस्टर जाल्या। सारके आमी म्हटलां की 4 रोमटामेळ स्टार्ट करप, 4 रोमटामेळ स्टार्ट करप सो दॅट विदीन टायम फ्रेम हे 16 रोमटामेळ परफॉर्म करता। टायमार दिल्ले त्या प्रमाणे कोण आयलो ना जाल्यार स्ट्रेट अवे ही वील बी डिस्क्वॉलिफाय। प्रत्येकाचो मेंबराचें नांव आसा, इन्चार्ज कोण आसा ताचें नांव आसा, तांचे रोमटामेळाचो कोण इन्चार्ज आसा ताचें नांव आसा, आनी मडगांव शिगमोत्सवा वतीन कोण इन्चार्ज आसा त्या रोमटामेळाचो ताचें नांव आसा, तांचेय नंबर आहा। ते एकामेका कडेन कोऑर्डिनेट करून सारके थारयतले की त्या टायमार ते हजर रावतात। हांव सगळे रोमटामेळाच्या प्रमुखांक विनंती करता की तांणी सगळ्यांनी टायमार येवचें करून 2 वरां 3 वरां आमी जाता पळय तशें जावपाचें ना, जावपाक दिवपाक जायना असो आमचो एक सिन्सियर प्रयत्न आसा। दुसरें आमचे प्रायजीस, गव्हर्मेंटाचे प्रायज आसता चित्ररथाक 75,000। मडगांव शिगमोत्सव समिती आपले 25,000 कॉन्ट्रिब्युशन करून पयलें प्रायज 1 लाख दवरता। रोमटामेळाक अशेंच 75,000 आसता। मडगांव शिगमोत्सव समिती 25,000 आपले कॉन्ट्रिब्युशन करून 1 लाख दवरता। लोकनृत्याक 25,000 गव्हर्मेंटाचे प्रायज आसता। आमचे कॉन्ट्रिब्युशन मडगांव शिगमोत्सव समितीचे 15,000 आनी 40,000चे प्रायज आसता। बाकीची सगळी प्रायजां एज डिक्लेअर्ड बाय द गव्हर्मेंट, टोटल प्रायजीस आर वर्थ अबाउट 10 लाख, जवळ 11 लाखाची। 11 म्हणजे 10.5 लाख सुमार गव्हर्मेंटाची प्रायजीस आनी जवळ 65,000 मडगांव शिगमोत्सव समिती कॉन्ट्रिब्यूट करता। टोटल जवळ काय ना म्हटलें 11 लाखाची की वयर प्रायजीस ह्या शिगमोत्सवाक जाता। आतां ह्या शिगमोत्सवाच्या निमित्यान आमी सगळ्यांक अपील करता की इवन निमाणे चित्ररथ येतात त्या चित्ररथांनी सुद्दां आपली तयारी दवरपाक जाय सगळ्यांनी। कोणी लास्ट मिनीट येता आनी मागीर एंट्री दिवपाक सोदता, तें तांणी करचें न्ही। ताजो परिणाम जाता मागीर ते खंयच्या खंय पावता टायम। सो आमी ठरयलां की 11 पर्यंत जाता तितले 11 पर्यंत मॅक्सिमम शिगमोत्सव थंय सोंपोवपा जाय। कारण आतां डायरेक्शन जे आसा टायम लिमिटाचें आनी लोकूय मागीर बोवाळ मारता, कित्याक भुरग्यां आसता तांकांय घरा कडेन वचपाची घाई आसता, तें जावपा नाका डिले म्हणून आमी आमचो एक प्रयत्न आसतलो सिन्सियरली की 11 पर्यंत सगळें कंप्लीट करप। ताचे खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन, चित्ररथवाल्या कडेन आनी रोमटामेळाच्या हांचे कडेन हांव अपील करता की तांणी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिवचें। आमी जाता त्या भशेन सिस्टमॅटीक करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। रोमटामेळाच्यो मिटिंगूय घेतल्या, म्हणजे तांची सब कमिटी आमी केल्ली। त्या सब कमिटीन तांकां आपोवन हाडून तांचे कडेन इंटरेक्शन केलां। आमी पयलीं म्हणिल्लें की 10 ते 12 रोमटामेळ दवरचे म्हणून, पूण तरी आसतना कोणाची हें नाका, म्हणजे आपल्याक भायर उडलो अशें म्हणनाका, म्हणजे लास्टाक 16चेर पावले, म्हणजे जितले आयिल्ले तांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करून आज 16 नंबर हें जाता, रोमटामेळ जाता। तांणी सगळ्यांनी कॉपरेशन करप। आमची विनंती इतलीच आसा, कॉपरेशन करचें इतलेंच। नाजाल्यार मागीर थोडे जाण कितें करता ना, आपूण 7 येतलो 8 येतलो अशें जाल्यार ताका अर्थ ना। फॅन्सी ड्रेस आमी 3 स्टार्ट करता, म्हणजे तेंय प्रॉब्लेम, ताका लागून व्हडलेशें होली स्पिरिटा कडेन थंय एंट्री येवच्यो आनी ते बेगीन स्टार्ट करता, म्हणजे ते प्रॉब्लेम जावपाक जायना। तांकां टायम दिला सगळ्यांक, कितें जाता तांचेर थंय येतकीर मागीर तांकां एक तरेचें हें येता आनी ते मागीर कोणाक आयकना। अशें जावन ते मागीर थंय वचना, एक रोमटामेळ अर्द वर रावता, हालत ना। अशें जावपाक जायना न्ही। तांकां सगळ्यांक सांगलां ते बाबा अशें परिस्थिती आसा, आनी सगळे कडल्यान रिएक्शन जाता मागीर रातचे 2 3 इट कॅनॉट बी, म्हणजे वता एनी प्रोग्राम हॅज टू बी फिनिश्ड बाय 11.
तुम्ही माझी बरी पब्लिसिटी दिली टायमाची खातीर मेन हायलायट इतलेंच हायलायट करपाचें की लोकांनी आमी सगळो एक्सरसायज केला ह्या खेपे पयले खेपे इतलो एक्सरसायज मिटींग आमच्या मेळाच्या सगळ्या इन्चार्जाक आमी ऑफिसान हाडून ऑफिसान हाडून थंय बसून आमी तांकां फॉर्मां भरून तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें म्हणजे पयले खेपे अशें म्हणजे इतलें जालां की तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां रजिस्ट्रेशन करून सगळें करून सिस्टमॅटिकली केल्लें म्हणजे कोणाक फाल्यां स्कोप सुवारी वादनूय आमी ह्या फाटी देडाक सारकें 4 फंक्शन सुरू करपाक सोदता सो मागीर ते तुमी कशें जॉयन जाता ते तेच्या खातीर मागीर सगळें डिले जाता सुवारी वचून बेगीन तांकां ना लेट आपयताले ह्या ते फाटी आमकां लागून कांयच हें करपाक डिले नाका जावपा जाय सो तुमी खंय जॉयन जावपाक जाता त्या भशेन मागीर आमी सांगा ते शेनवारा एज पर युअर कशें जाता तें बरें ना चित्ररथ चित्ररथ म्हणजे सात आमी जातले. 7 सुद्दां तर ते भायर सरले 11-12 ताणें आतां आमी ताका पणजे 21 सुमार चित्ररथ आशिल्ले जोड हांगा 1-2 माय जाय जाल्यार 22-23 जावपाक अशें कांय ना की रातच्यान दुसरे चित्ररथ जाता अशें नासता पणजेचे हाजेर तुका अंदाज येता कितले चित्ररथ आसतले मेन चित्ररथ आसा ते सगळे कडेन वता सो एक 10-15 चित्ररथ मिनिमम आसतात सगळे कडेन बाकीचे कोणी दुसरे येवपाचे चित्ररथ एक 7 भायर सरले 7 म्हटल्यार काळोख पडटा 7 भायर सरले जाल्यार काय सिस्टमॅटीक जाता पूण 7 पर्यंत रोमटामेळा मिटींग काबार जावपाक ते जालें जाल्यार तांकां मागीर चित्ररथाक प्रॉब्लेम जाता अशें जालें जाल्यार जालें की आमी म्हणलां बाय हूक ऑर क्रूक 4 ते 4:15 हो आमचो रोमटामेळ सुरू जावपाकच जाय फर्स्ट टायम म्हाका दिसता आमी 4-5 मिटींग शिगम्याच्यो कमिटीचेर बसून 4-5 वेळा मिटींग केल्यो आनी हो सगळो शेड्यूल आमी शिगम्याचे 16 ते 17 जाण निवडल्या तर प्रत्येक रोमटामेळाक आमचो शिगम्याचो वांगडी कोऑर्डिनेट करता फॉर एग्जाम्पल मंडळेश्वराक एक इंचार्ज केला महारुद्र संघाक एक इंचार्ज केला सुयोगाक एक इंचार्ज केला तोच आमचो शिगम्याचो इंचार्ज अलॉंग विथ एसिस्टंट तो तांकां आयच्यान कोऑर्डिनेट करतलो आतां आमी अर्दवरा भितर तो तांचो ग्रूप केले कडेन आसा तांचो ड्रॉ आमी लॉन्च करता तांचो एसिस्टंटी तांची इंचार्ज कोणा तो करता तो कंटिन्युअस 4 दीस तांकां फॉलोअप करतलो प्लस आमी आमचे 16 जाण इंचार्ज आसा पळय तांकां कोऑर्डिनेट करपाक आनी 2 जाण जेई आनीक 2 जाण आमचे शिगम्याचे ताई इंचार्ज केल्या ते तांकां कोऑर्डिनेट करतले सो रोमटामेळ तर 7 सरान म्हणले ते भशेन 7-7:30 समज रोमटामेळ काबार जालो जाल्यार शिगमो मडगांवचो 11 आज पर्यंत 5 शिगमे जाल्या म्हाका दिसता 3 काय 4 पयलीं एक दीस शिगमो काबार जावना आमी कोणूच नासा मागीर तिनाक जेन्ना पळय लोक चित्ररथ येता अरे चित्ररथच पळोवपाक जर लोक ना कोणाक काय करप लोकांक समजत ना न्ही लोक पळोवपाक लोक आसपाक जाय लोक आसपाक जाय लायनीन पळयतात आनी वता घरा Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.